पावसाने तांकां शिनाणे पडल्यात हांगासर मोर्चे सायडीक. सो आतां इश्यू जाल्लो शिवोलकर आनी मोर्जेकारांचे भितर आनी आमचे मोर्जेकार आहात ते तांकां कांय प्रॉब्लम ना, ते शिवोलचे येयल्यात आनी हांगासर कित्याक लास्टाक तेंचो बिजनस तो फिशींग बिजनस आनी ते सायडीन फुगे पडल्या उपरांत हे थंय वयताले. पूण एकामेकाक सांबाळून हें जातालें. पूण कितें जातलें मदींच अशें जालें की शिवोलच्यान व्हडयो घेवन येताले आनी व्हडयांनी भरून मग ते व्हरताले. तेंचें म्हणणें इतलें ना, दोगूय वांगडा काडया, आमी बुडोवन जे काडटात त्या प्रमाणे बुडोवन काडपाचें ना की व्हडयो व्हरून डायरेक्ट कमर्शलायज करपाचें. म्हणजे जर मॅन्युअली जर बुडोवन तेंच्यांनी जर नॉर्मल काडी जाल्यार म्हाका दिसता ते एटलिस्ट 1-2 म्हयने बिजनस करूं शकतात. एकदाच जर काडून गेले सगळे जाल्यार हे 8-15 दिसांनी सगळे शिनणेय सोंपतले आनी बिजनसूय करूंक पावचे ना. म्हणून आमच्या मोर्जेकारांनी हे ठरयलेलें की बाबा तुमी या, आमी दोगूय जाण वांगडा सेम सिमिलर मॅनरान काडया, म्हणजे बुडोवन शिनाणी काडचे पळय. म्हणून तांकां पयर पोस्टल पुलीस स्टेशनारूय गेल्ले ते आनी तेंचे कडेन डिस्कशन हे केलां. आमी सांगलां की दोगूय आमचे म्हणजे गोंयकारूच एकामेकांक मेळोन वांगडा रावन बिजनस करचो म्हणून. त्या प्रमाणे आयज तांकां मेळपाक गेला आनी तेंच्यांनी आपले ग्रिवेन्सीस सांगले. आमी कितें तांकां धांवडी ना काय ना हांवें तांकां सगळ्यांक पयलीं सांगलेलें या बारोबर बुडया म्हणून. तेंचे 8 तारखेच्या पयलीं आमचे बारोबर बुडल्यात ते आनी मागीर 2 जाणांक बुडोवन कांय म्हणून ते हें करतात सगळे बुडयांनी बुडोवंक सोदतात. तांकां सांगलां आमी बरे भाशेन बुडया आमी आनी खावया म्हणून. आमी आजून कोणाक धांवडोंक ना. तेंचे ते म्हणटा आमकां व्हडयांनीच बुडोवंक जाय. व्हडयांनी काय जातलें, आमचे कडेन 50 भुरगे बुडटा आनी ते व्हडयेन बुडले जाल्यार 4-5 दिसांनी त्यो कबार कांय करचें ना. आता आमदारान सांगलां तशें एग्री आहात तुमी? आमदारान जशें उलयल्या तशें आमी आमदार म्हणटाना आनी आमी तेंच्या लागून आतां आमी बुडपाचें उरल्या न्हू. आमी म्हणटाल्यो ते केन्ना येवपाचें आतां आमकांय खबर ना. म्हणून आमी सोदताले आमी बुडपाक आतां कित्याक आमच्या लोकांनी कितें म्हणटाले आमी टायम ना तेच म्हणटाले ते. कितें 18 तारखेक कितें म्हणटाले अरे म्हाका हे स्वता सांगलें की तुमकां दोगूय जातले तेन्ना 18 तारीख आपूण येतलो. टेंशन येना, हे जालो 18 तारीख आपूण हांगा येतलो तुमच्या फुड्यान आनी मागीर कितें तें करतलो. म्हणजे तुमी सांगला त्या प्रमाणे जातलें. व्हडयो व्हरपाक ना. आमी 4 जाणां भितर येयलेले आमचे आयकोपूच ना सारके आमकां आयकोप जाल्लो ती जबाबदारी म्हाजी हांव म्हणटां. हांवें ही फुडले फुडें तुमकां आनी कितें जाय तें म्हाका सांग. आमी म्हणटाल्यो ते 18 तारखेर येता मसोन तांकां येवं न्ही. आमी म्हणटाल्यो थोडे दीस आमी बुडटा उदक म्हणजे आमचे लोकलूच. 1-2 म्हयने काडटाले आमी लोकल अशें बुडोतले. नागर धरून सकयल टेकय व्हडयो वयर टेकय जाल्यार आमी शिराणे 2 म्हयने काडटाले. आनी अशें जर बुडोन व्हडये 15 दिसां भितर काबार कांय रावचें ना.